नमस्कार येवकार. हांव किशोर नायक गांवकार. आयचो दीस म्हटल्यार आमच्या भारतीय संविधानाचो अमृत महोत्सवी दिन. इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन एक्सेप्ट केल्या उपरांत आयज आमकां 75 वर्सां पुराय जाता आनी भारता खातीर हो खूब व्हडलो अशा पद्दतीचो हो दीस. ह्या भारतीय संविधानाच्या अमृत महोत्सवी काळान दोन अश्यो घडणुको घडल्यो ज्या घडणुकांतल्यान खऱ्या अर्थान भारतीय संविधानाचो मान आमी राखला अशें म्हणपाक जाता. आनी त्यो दोनूय घडणुक्यो ह्यो म्हज्या पेडणे तालुक्यान घडल्या कारणान ताचो एक वेगळोच आनंद म्हाका आसा. पयली गजाल म्हटल्यार आमच्या भारतीय संविधानान धर्मनिरपेक्ष सेक्युलर हो एक आमच्या भारतीय संविधानाचो एक मुखेल भाग. त्याच धर्मनिरपेक्षतेचो आदर्श हो पेडणे तालुक्यांतल्या कोरगांव ह्या पंचायतीन निर्माण केलो. ह्या पंचायतीचो आमचोच एक मुस्लीम वांगडी पंच अब्दुल नाईक हाची सरपंच पदाचेर निवड करपाचो आदर्श कोरगांव पंचायतीन दाखयलो आनी एक भारतीय संविधानाची ही नवी देख पुराय पेडणे तालुका, गोंय राज्य आनी भारताक तांणी तातूंतल्यान दाखोवन दिली. त्या विशयी तांचेर खूब टिकाय जाली, पूण ती सगळी टिका फेस करून ते आपल्या निर्णया कडेन ठाम रावले आनी तांणी हो डिसिजन घेवन एक नवो आदर्श निर्माण केलो. आता ह्या आदर्श उपरांत दुसरो असोच एक स्थायी भाव आमच्या संविधानाचो तो म्हटल्यार समाजवाद, सोशलिस्ट. आयज आगरवाडा चोपडे पंचायतीच्या सरपंच पदाचेर आगरवाडा चोपडे पंचायतीचे पंच वांगडी हेमंत बाब चोपडेकर हांची सरपंच पदाचेर निवड जाली. आगरवाडा चोपडे पंचायतीचे सरपंच पद हे खुले आसा आनी ह्या खुल्या सरपंच पदाचेर अनुसूचित जातींतल्यान येवपी हो आमचो हेमंत चोपडेकर हाका ह्या सरपंच पदाच्या खुर्चेचेर बिनविरोध ताची निवड करून ताका बसोवपाचो भोवमान आयज आगरवाडा चोपडे पंचायतीच्या पंच वांगड्यांनी केला. आयचो दीस म्हटल्यार भारतीय संविधानाचो अमृत महोत्सवी दीस आनी ह्या दिसा आगरवाड्या चोपड्या पंचायतीन ह्या अशा पद्दतीन एका अनुसूचित जात बांधवाक खुल्या सरपंच पदाचे खुर्चीचेर बिनविरोध बसोवपाचो मान आगरवाड्या चोपडे पंचायतीक फावो जाला आनी त्या खातीर कोरगांव पंचायती वांगडाच आगरवाड्या चोपड्या पंचायतीच्या सगळ्या पंच वांगड्यांचे अभिनंदन हे करचेंच पडटलें. म्हाका दिसता आयज भारतीय संविधानाच्या अमृत महोत्सवा निमतान पुराय देशभरान वेगवेगळे कार्यावळी जाल्यो, पूण ह्या कार्यावळी परस ह्यो दोन घडणुको ज्यो आसात त्यो खऱ्या अर्थान भारतीय संविधानाक एक वेगळ्या पद्दतीचो आदर्श निर्माण करणारी नाजाल्यार ह्या भारतीय संविधानाची वेगळ्या पद्दतीन शान बाळगणारी अशा पद्दतीची ही घटना घडल्या आनी ह्यो दोनूय घटना आमच्या पेडणे तालुक्यांत घडल्यात. पेडणेकार हो स्वाभिमानी अशें आमी म्हणटात, पूण पेडणेकारांच्या ह्या स्वाभिमानाचेर दुबाव घेवपी खुबश्यो गजाली हालींच्या तेंपार जायत आसात. आतां आगरवाड्या आनी कोरगांव आनी आगरवाड्या चोपडेकारांनी आपल्या वेगवेगळ्या दोन निर्णयांतल्यान एक वेगळो आदर्श पेडणे तालुक्यान तयार केल्लो आसा. आतां ही कसोटी हें आव्हान आसा धारगळ पंचायतीचेर. धारगळ पंचायत क्षेत्रान सनबर्न हो इडियम संगीत महोत्सव आयोजीत करपाचो प्रयत्न हो आयोजकांचो आसा. गोंयच्या पर्यटना खातीर हो महोत्सव जावचो हाच्या विशीं कोणाकूच दुबाव ना, पूण हो महोत्सव खंय जावचो, कशा तरेन जावचो हें खूब म्हत्वाचें थारता. आनी धारगळ सारक्या एका ग्रामीण वाठारान अशा पद्दतीचो हो महोत्सव जावप हे योग्य थारतलें काय कितें हो मुखेलपणान प्रश्न आसा. त्या विशयी एक जनहीत याचिका भरत बागकर हांणी दाखल केल्ली. ती याचिका सुनावणीक आयल्या उपरांत सरकारानूच सांगलें की आमी आजून मेरेन खंयच्याच कंपनीक अशा पद्दतीचो महोत्सव घेवपाक परवानगी दिवंक ना. पूण अशें म्हणून सरकार हातूंतल्यान पळपाक शकना. कालूच सांजे एक
ऑफिशियल लेटर धारगळ पंचायतीक फावो जाला आणि त्या लेटरान धारगळ क्षेत्रान अशा पद्धतीचो हो महोत्सव आयोजित करपाक लागून ताणी पत्र चीट ही पंचायतीक बरयल्या. आता ह्या पत्राचेर पंचायत मंडळ निर्णय घेतलेच, पूण काल आयतारा जाल्ल्या ग्रामसभेतूय हो विशय आयल्लो तेन्ना खंय तरी पंचायत वांगड्या मदींच एक डळमळीत अशा पद्धतीची परिस्थिती लोकांक थंय पळोवपाक मेळ्ळी. सनबर्न हो जो महोत्सव आसा तो खूब व्हडलो महोत्सव, कोट्यांनी रुपयांचो टर्नओव्हर ह्या महोत्सवांतल्यान जाता आनी त्या खातीर अशा पद्धतीन ह्या पयशांचो वापर करून कांय थळाव्या लोकांक, कांय थळाव्या पंच मंडळींक विकत घेवप नाजाल्यार तांकां इन्फ्लुयन्स करप हें खूब सोंपें थारता. पूण जर अख्खो गांव एकठांय येत जाल्यारूच ही गजाल आमी आडोवपाक शकतात आनी त्या खातीर धारगळकार एकठांय येवपाक शकतात काय कितें. जें काम साश्टींतल्या लोकांनी करून दाखयलें, जें काम थिवेंतल्या लोकांनी करून दाखयलें, जें काम कामुर्लींतल्या लोकांनी करून दाखयलें, तें काम धारगळकार करून दाखयतले काय कितें. काय धारगळकार ह्या सगळ्या आमिशांक बळी पडटले. ऑफकोर्स पेडण्यांतल्या धारगळकारांचेर आमकां पुराय विश्वास आसा. ते अशा पद्धतीन ही संस्कृती आपल्या ह्या गांवांत थारोवपाक दिवचे ना, ताका ह्या संस्कृतीक ते थारो दिवचे ना अशें आमी म्हणपाक शकता. पूण येणारो काळ हें थारयतलें आनी येणाऱ्या काळान धारगळकारांचो स्वाभिमान हेवूय कितें तो स्पश्ट जातलो. पूण भारतीय संविधानाच्या ह्या उज्वल अशा परंपरेचो मान एकी कडेन कोरगांव पंचायतीन आनी दुसरे कडेन आगारवाडा सोपडे पंचायतीन राखून एक आपलो नवो आदर्श आनी आपली एक नवी देख दिल्ल्या कारणान त्या दोनूय पंचायतीच्या पंच वांगड्यांचे आनी पुराय त्या दोनूय गांवच्या ग्रामस्थांचे अभिनंदनच करचें पडटलें अशें म्हाका दिसता. तर अशाच तरेन वेगवेगळ्या विशयाचेर आमी तुमच्या मेरेन फेसबूक लायव्ह अपडेट नाजाल्यार आमचे व्हिडिओ घेवन येतले. तुमी पळयत रावात गांवकारी, आमचे गांवकारी यूट्यूब चॅनल सबस्क्रायब करपाक विसरूं नाकात. आमचे सोशल मिडिया प्लॅटफॉर्म फॉलो करात. पळयत रावात गांवकारी. देव बरें करूं.